खंयच्या जनावरांक हें दुयेंस जायना जाल्यार मनशाक कित्याक जाता? जाल्यार मनशाक जाल्यार खंयच्या मनशाक जावं शकता, कोणाक जावं शकता आनी वाय? एक म्हणजे आतां तुमी बरो एक म्हाका क्लू दिलो इन वे की जनावरांक जाता आनी मनशाक, जनावरांक जायना आनी मनशाक जाता. सिंपल रिजन is that मनीस उबो रावता आनी जनावर जे आसता तेंचे हे आसा ते हॉरिझॉन्टली they are facing. उबो रावपाची जी एक प्रोसेस आसा ताजेन पयलो तो एक फॅक्टर आसता तातूंत. दुसरें म्हणजे केन्ना जे मनशाक फोर्स करचो पडटा. आतां पयलीं हांवें सांगिल्लें it's a easy going process, ताका तो हें करपाक जायना आनी it should be a something. आतां सकाळीं फुडें वचून परसा कडेन वेवस्थीत जाल्यार मनीस सारको बरें जालें म्हणून सारकें खुशयेन वता. आनी थोडे जाण अशे आसतात की मी पयलीं आसतलें की न्यूज पेपर घेवन अर्दवर पावण वर टॉयलेटान बसताले, आतां मोबायल घेवन बसतात. So they are people who are म्हणजे कंटिन्युअस तांचे ते हे आसता की they spend a lot of time आनी तातूंत तांकां फोर्स करचो पडटा, ताका मागीर बरोबर जायना, मागीर ते चिडटात. So that itself creates all these problems. आतां तुमी विचारलें कोणाक जाता, ते अशे जे लोक आसात ज्यांच्यांनी आमचे एक रेग्युलर फूड हॅबीट जे नॅचरली आसपाक जाय आशिल्ले ते सोडून आमी आर्टिफिशियल मेथडान जे कुकींग केल्ले किंवा प्रिजर्वेटिव्ज एड केल्ले किंवा तयार आतां ते रेडीमेड मेळटा तसले चडशे खावपाक लागले की तांकां ऑटोमॅटिकली मागीर जे स्टूल्स पास जावपाचे आसता त्या प्रक्रियेन बादा येता. The consistency of the stools that is important, ते हार्ड जाता आनी मागीर तांकां ते फोर्स करचे पडटा. टायमार सकाळी तांकां टायम मेळना आनी गडबडेन वतात, ज्या टायमार एक्चुअली तांकां ते टॉयलेटान वचपाचे अशें आसता त्या टायमार ते फोर्स करून दवरतात आनी जेन्ना मागीर टायम मेळटा त्या टायमार वचून ते पास करपाक पळयता, but that time the body is not ready आनी तेन्ना मागीर रिलॅक्सेशन बरोबर जायना. मागीर हे परत परत तांकां तशें जाता, मागीर the body जे सिस्टम आसता ती डिस्टर्ब जाता आनी then they cannot pass the stools on a comfortable position, comfortable time आनी तांकां हो मागीर प्रॉब्लम जाता.